Manara. Live आमेले. संकल्प यो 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 बिगिन फास्ट लाइव आ लाइव आ यो मागीर हां पहले पहले बाइक में मैं आप हांगा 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 अंकल म्हादयचें डिस्कशन जावपाचें आहा. तुम्ही डिस्कशनाक तितून जुवारी तितून आतां म्हणटा की जुवारीकूय इफेक्ट जातलो म्हणून. म्हादयच्या इशूचेर सगळे जाण सिरियस आसा. अशें न्हू कितें फक्त ते ऑपोजिशनान बोब मारता अशें न्हू, सगळे जाण even government is very serious about Mhadei. तेज्या लागून आयज फूल डे दवरला फक्त म्हादयच्या डिस्कशनाक लागून. आनी गव्हर्मेंटान सिरियसली घेतलेलो आसा तो विशय. आनी आयज सीएमानूय सांगलेलो आसा की हो सारको आमचो एकदम लागचो विशय आनी हो आख्खो गोंयकारांचो विशय असो न्हू, हो तुमचो विशय म्हाजो विशय असो गव्हर्मेंट आसा. आनी government is very serious on this Mhadei issue. तेज्या लागून हें डिस्कशन धाडलां. आमी खंयसरूच कॉम्प्रोमायज करपाना हें सीएमानूय सांगलेलें आसा. आनी आमकां आख्ख्या गोंयकारांक फूल विश्वास आसा आमच्या चीफ मिनिस्टराचेर कितें म्हादयीक लागून आमी झगडटले आनी ही म्हादयी जी आसा जी आमची लायफलायन म्हणटा आमी ती आमी झगडून ते घेतले ते घेतले. तेज्या लागून खंयसरूच कॉम्प्रोमायज जावपाना हें आमी सांगलेलें आसा. तेजेर आमकां उलोवपाक आमी सगळे तयार आसलेले. सो तेजेर उलोवपाक तुमी पळयला काल सेशन उलोवपाकूच मेळना तेजेर आमकां. बट जो नांव आसा मनोहर इंटरनॅशनल मोपा एअरपोर्ट जो नांव दिलेलो आसा पळय तें नांव काल आमचें हें जाल्लेलें आसा, मिटिंगा भितर सँक्शन जाल्लेलें आसा. सो तेजे बाबतीन हें कांयच ना कित्याक ते स्वता प्रायम मिनिस्टरान एनावन्स केल्लेलें आसा. It is Manohar Parrikar international airport म्हणून एनावन्स केल्लेलो आसा. तेजे भितर ते फक्त मिसगायड करता म्हाका तेजे भितर ते योग्य न्हू. हो सगळ्यांक खबर आसा मनोहर पर्रीकराच्या नांवाचेरूच हो इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आमचो मोपाचो नांव केल्लें आसा. Thank you. तें नांव पळय तें नांव थंयसून क्लियर जावन येयलां सेंट्रलानसून त्या प्रमाणे केलें. आतां फुडें जर कितें करपाचें जर चेंजीस आसा जाल्यार म्हाका दिसता सेंट्रलाक प्रस्ताव धाडून तो करूंक शकता. Okay thank you. नमस्ते.